मिरबाग परिसरात बंधाऱ्याशी संबंधित वाद पेटल्यानं कुडचडे पोलीस ठाण्यात हे प्रकरण पोहोचले असून परिसरात तणावाचं वातावरण निर्माण झालंय। स्थानिक पंच सदस्य संजय नाईक यांनी एका वयोवृद्ध व्यक्तीविरोधात तक्रार दाखल केल्याची माहिती समोर आली आहे। या तक्रारीनंतर स्थानिक नागरिक व आंदोलकांनी तीव्र प्रतिक्रिया व्यक्त करत पोलीस स्थानकावर धडक दिली। अरे वाडोवपाची ना जाल्यार तूं आमी सगळे गांव भाव न्ही, गांव भाव गांव भयणी गांवाकूय सॉर्ट आउट करपा जातालें न्ही। पुलीस स्टेशनार येवपाक गरजेची म्हाका जाल्यार तें बरें दिसना, कित्याक तो सिनियर सिटीजन एन फुडें तेजी बायट आसा। हो सिनियर सिटीजन हेका तेणी त्रास केले, गांवचो व्हडलो हेका मान दिनासतना तेका ओवरटेक केलो, बायपास केलो। आतां तो सिनियर ना, आतां यंग जाला, केसा तेणें अजून कांय सुद्दां केलें ना यंग म्हणपाक। कोणाक विश्वासान हेणी घेवकूच ना। हो जो प्रोजेक्ट आहा तो दुलबानगर ती सायडच्यान जे उदक दिवपाचो हो 2 वर्सां पयलीं येयल्लो इश्यू आनी हेजो प्रोजेक्ट फूल हो फायनल जाल्लो आसा। फक्त एक ते लँडाक लागून लँड नासलेली कारणान आनी एनओसी ती मेळना कारणान तो खंय तरी होल्डार उरलेलो आनी आमी रिक्वेस्ट केल्ले की तो प्रोजेक्ट खंय तरी मुखार व्हरोन ह्या लोकांचो जो उदकाचो इश्यू आहा तो सॉल्व करपाक जाय। आनी हो जो PWD मिनिस्टर जेन्ना दिपक पावसकार आसलेलो तेन्नाच हो तो जो प्रोजेक्ट आसा हो मुखार गेल्लो आनी तेजे नंतर मागीर हो खंय तरी स्टॉप जालो। तो जर मुखार व्हेल्लो जाल्यार येन्ना तेंचो उदकाचो इश्यू सॉल्व जाता आसलेलो। पूण हेंका कितें जाल्लेलें, हेंका त्या लोकांच्या नांवान व्हडले कितें मलाई खावपा जाय आसलेली। आतां ती तेंगे मलाई गेल्या, आतां ते जे कितें घेतलेले पळय मलाई ती आतां कोण तरी परत मागता, ती दितो खंयच्यान? आतां फाल्यां ताका आनी कोण येवन कितें हें केलें जाल्यार तुमी आमचे घालतले ना न्हू। कितें जावं शकता, कित्याक तो हे प्रकरणांत वाडले कडेन हांगा कोणें पयशे घेतल्या कितें केलां न्हू आनी कांयच हिशोबच ना। सो आमी कितें म्हणलां तें सेम बायटींगच म्हणलां, आमी कायदा कानून हातीक घेवपा ना, लॉ एंड ऑर्डर हातीक घेवपा ना। हे त्या स्टेटमेंटाक हे केले कडेन आसा, सांगले कडेन क्लियर केले कडेन, सो हांगा येवपाक गरजच ना। तर परत जायो अशें तेगे जाना म्हण तेणें आजुनूच शुद्धीर येवपाक जाय। तो लॉलीपॉप सोडून ती तूं आतां खंयचें तरी खरें तुका तरी लोकांचें तर कितें डेव्हलपमेंट कितें आतां तुजे कडेन कितें थोडीं वर्सां कितें उरल्या, 1 वर्स कितें मेळ्ळा तेजी तूं आतां हें जें पळय तुजेर ही सगळें खातड तुजेर एक घाण तुजेर पडल्या बंदारा निमित्यान ती धुवपाची थोडो तरी हें कर आनी लोकांक चाळोवन घालपाचें आनी लोकांचो डिस्टर्ब करपाचें, लोकांक त्रास करपाचो प्रयत्न करनाका। कित्याक आमचें आजुनूय आंदोलन थांबना जो पर्यंत सरकार ते दोनूय खड्डे WRD दोनूय खड्डे पुरयना तो पर्यंत आमी आमचें आंदोलन थांबपाना। कित्याक आमी CMाचेर पूर्ण विश्वास दवरून आसा आनी आमकां खबर आहा तें सरकार तें करतलें, WRD करतलें। पूण आमी जर कित्याक हे मदीं नाका आसले मनीस वयर सरतात आनी डिस्टर्ब करतात जाल्यार जेन्ना थ्रेटनिंग दिता जेन्ना फॅमिली आसता त्या फॅमिलीचे म्हाजे वॅल्युशन आहा तांकां दिसलें की कदाचित तुगे लायफाक डेंजर आसपाक शकता आनी हेका अनुसरून हांवें ती हें केल्ली आनी आतां आमकां दोगांयका आपयलें आनी आमी एमिकेबली विथ गूड अंडरस्टँडिंगान तो विशय क्लोज केल्लो आसा।